प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो सेवादूर आनी आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन सर्वेस्वराचो मारूक तयार करूंक आमकां आपयता. आनी आमकां बावतिजमा उद्देशी दर एकल्याक एक कार्य दिल्लें आसा आनी तें कार्य म्हणल्यार देवाचें उतर पुरगुटपाचें. कसलेच परिस्थितींत हांव आसूं पूण म्हजो वावर आनी म्हजें कार्य देवाचें उतर पुरगुटपाचें. एक ल्हानशी ही कुणां घेवन हांव म्हजो नियाळ फुडें व्हरतां. ही कुणां उद्देशी आमच्यांनी जायतें शिकूंक येतलें. आमकां देवान संवसारांत धाडलें तेन्ना आमकां देवाचें उतर पुरगुटूंक धाडल्यात. हांगासर दोन लायटर आसात. हांगासर दोन लायटर आसात. एक आमच्यांनी धरूंक जाता देव गॉड आनी एके सायडीन आमच्यांनी धरूंक जाता हांव, तूंच कोण एकटो, आमचेच मुच्चो. हो लायटर पेट्टा, देव लायट उजवाड दिता आनी हांगासर होच उजवाड देवान आमकां दिल्लो आसा. हांगासर होवूय लायटर पेट्टा. आमकां संवसारांत धाडल्यात आनी संवसारांत धाडल्या म्हणसर हो जळटो उजवाड आमी दर घडी आमी धरूंक गरज. पूण ही संवसाराची यात्रा चलतना आमी कांय पावटी काला पडटात. ही संवसारांत आमी जिवीत जियेतना आमी कांय पावटी काला पडटात. हो संवसार कसो आमी धरुया. हांव ही संवसाराची यात्रा चलतना हांव काला पडटा आनी हें उदक म्हज्या आख्या जिविताचें कुणाकुशी जावन हांव ही संवसाराची यात्रा चलतना जायते पावटी पातकी जिवीत जियेता. जायते पावटी दुस्मनकायेन जियेता. जायते पावटी वायट जिवीत जिवन दुसऱ्यांक दुखयता. जायते पावटी एक भुरग्याक आपले शिक्षणाच्या मळार एक आवगड जाता जावं ताची टिचर ताका एक आवगडाची जाली. एका तरणाट्याक कामाच्या जाग्यार तितलें ताचें जिवीत तितलें बरें जायना. एके आवयक भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक जायते पावटी त्रास जाता. एका बापायक आपलें कुटूंब कशे भाशेन सांबाळपाचो, कशे भाशेन तांकां वागणुकीन वयर काडपाचें तेवूय ताका त्रास जाता. आनी जिवितांत एक एक पावटी एकसुरी कशी आमी जियेता. कोणाचोच आदार आमकां आसना. सगळें वयर सकल्या जाल्लें जाता. सगळेंच आडकुल्यो दूख कश्ट आनी जिवीत सगळेंच उमाळ्याचें सगळेंच पातकी जिवीत कशें जाता. आनी असले परिस्थितींत म्हजें जिवीत सगळें सांडलेल्या भाशेन जाता. सगळीं कांटे सगळें वयर सकल्या जाता. आनी असले परिस्थितींत म्हाका हे संवसारांत एक नवें जिवीत सुरू करूंक जाय पूण म्हज्यानी जायना. म्हज्यानी जायना. म्हाका वयर सरूंक जाय. म्हाका पातकी जिवीत सोडून एक नवें जिवीत सुरू करूंक जाय पूण म्हज्यानी जायना. लायटर पेटोना. आनी असली परिस्थिती आमकां कोणाचो तरी आदार जायो आसता. असली परिस्थिती आमकां कोणाचो तरी आदार जायो आसता. आनी असली परिस्थिती हांवें देवा सोशी धांवन वचूंक जाय. देवाचो उजवाड सदांच आमच्या सांगाताक आसा. ताचो सांगात आमच्या सांगाताक आसा. आनी म्हजें काळोखी जिवीत, म्हजें पातकी जिवीत एक एक पावटी पेटोना तेन्ना हांव देवाचो उजवाड घेवंक गरज. म्हज्यान जिवीत सुरू करूंक जाय पूण म्हज्यान जायना. पूण हांवें देवाचो उजवाड गेल्यार सगळें जिवीत खुशाल बरीचें जाता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही एक कुणाकुशी आमच्या जिवितांत आमी जायतें शिकूंक जाय. जायतें आमच्यांनी शिकूंक जाता ही कोणी उद्देशी. हांव पातकी जिवीत म्हजें ओळखून घेता तेन्ना हांव प्राचीत मनान हे पातकांतलो भायर सरूंक प्रयत्न करता तेन्ना म्हजें जिवीत फळां बरी जाता. पूण एकसुरो तुज्यानी तें भायर सरूंक जावचें ना. देवाचो आदार म्हाका आसप एकदम गरजेचो. तर आयच्या तिनूय वाचपांत हेंच कितें आमकां मेवता. हाचे पयले वाचो आमी बारूक हे पुस्तकांतलें आमी घेतलां आनी हें वाचप एक बरवशाची कविता आनी जेरुसल्याक हे वस्तोरेक ही कविता ही चोर केल्ली आसा. तेचें जिवीत काळोखांत आसा. तिचें जिवीत वायटांक सांपळोलेलें आसा. तिका कोणाचोच आदार ना. आनी असले परिस्थिती तिका
एक फुडारी येतलो आनी तुजें जिवीत पुरजुळीत करतलो म्हूण आयचे पयलें वाचप आमकां शिटकायता. जाल्यार आयच्या दुसरें वाचपाक फिलिपकाराची चिठींत आमकां मेवता. फिलीप एक भावार्थाचो कुणाकुशी आमकां जाता, एक नमुनो कसो. आनी बागेवन पावलो ताका साबाश्टी दिता. तो आपल्या शुभ वर्तमान पुरगुटूंक आपल्या आदाराक पावलो म्हणून ताचो आभार मानता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी बारीकसाणी एक धांवती नदर मारया. हें वाचप आमी जायते पावटी वाचलां, जायते पावटी आमचे कानार सादलां, जायते याददिकान ताचे उद्देशी आमकां जायते नियाळ दिल्ले आसा. पूण आयचें शुभ वर्तमान बागेवन लुकास किरीत भाशेन ताचो बॅकग्रावंड दिता. म्हणल्यार जायतीं नांवां आमकां थंयसर आयकूंक येता. जे किंग आसले, राजा आसले, गव्हर्नर आसले, जे प्रोम यादनीक हाय प्रिस्ट आसले, तांची सगल्यांची नांवां दिता. तो सांगूंक सोदता, बागेवन लुकास हो शुभ वर्तमानकार सांगूंक सोदता, 2 वर्सां आदीं एक मनीस आयलो, तो आमचे मदें जियेलो, आमचे खातीर कुर्सार मेलो, तो जेजू क्रिस्त. आनी हें एक रियल फॅक्ट. खरीपणी तो ह्या संवसारांत आयलो. फेरी टेल स्टोरी असली न्हू ती, एक काणी कशी न्हय. खरीपणी तो ह्या संवसारांत आयलो. आनी हांगासर आमकां राजांचें कांय नांवां मेवलीं आसा. 4 BC हे शेंकड्यांत हेरड द ग्रेट मरून गेलो आनी ताचे 3 पूत आसले. आपलें किंगडम, आपलें राज आपल्या तिगांय पुतांक तो वांटून दिता. आपलें राज तिगांय पुतांक वांटून दिता. एकलो हेरड आंतिपास, दुसरो हेरोड फिलीप आनी तिसरो आर्क्युलियस. जेजूक जिवेशी मारलो हो संख्या दिल्ली आनी जुआं बातिस्ताक मारलो तो हेरोड आंतिपास. पयलीं काळार आदले काळार फकत एकूच प्रोम यादनीक आसतालो, एकलोच हाय प्रिस्ट आसतालो. पूण हांगासर आमकां आयचे शुभ वर्तमान वाचलें जाल्यार 2 हाय प्रिस्ट नांवां मेवता, 2 प्रोम यादनिकाची नांवां मेवता. पूण आदल्या काळार फकत एकूच प्रोम यादनीक आसतालो. आनी ते काळार हाय प्रिस्ट आसलो तो म्हणल्यार आनास. पूण हांगासर कायफासूय आसा. तो ताचो सन इल्लो. जेन्ना आनास ते वेळार थंयसर नासलो, ताणें आपली पदवी ताका आपल्या पुताक दिल्ली. पूण जें कितें घेवंक संदेश घेवंक जाय आसले, कितें उदाहरणां वा जावं कितें निश्चय करूंक जाय आसलें जाल्यार तो कायफास अनासा कडल्यान विचारतालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या तिनी वाचपाची नदर मारली जाल्यार आमकां बरवशाची आनी भावार्थाची आमकां चड एकदम गरज आसा म्हूण सांगता. एक समुदाय कशी जियेतना भावार्थान जिवंक एकदम गरजेचें. आमच्या कुटुंबांत भावार्थ ना जाल्यार आमची कुटुंब वो जावन समाजांत आमी जियेता वो जावन आमी समुदायांत आसा थंयसर देवाचें उतर पुरगुटूंक हांव आनी तूं पावचें ना. आयज हेंच करूंक आमकां दर एकल्याक पवित्र जी वाचपां आमकां आसा ती आमकां हुस्कायता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवंक येता. बागेवन फ्रांसीस शावेर ही संवसाराची यात्रा चलतना ताकाय जायते दुमाळे आयले आसत, जायते कोस ताका सोदचे पडले आसत. ताकाय जाय आसली ही संवसारांत एक बरो मनीस जावंक एक व्हडलो राजा कसो जिवंक. पूण ताणें हें सगलें सोडलें, देवाक अनुभवलो आनी देवाचें उतर परगटूंक आमच्या गोंयांत आयलो आनी दुसऱ्या शारांनी तो गेलो. ताचीच बुदोळणी जाली. आयज हांव आनी तूं प्रयत्न करता काय पातकी जिवीत सोडून एक बरे जिविताक वेंग मारूंक. चड वेळ काडिना, दोनूय संदेश म्हाका आनी तुमकां आमी घेवया. आयच्या दिसाचो, आयच्या सेवा धर्माचो पयलो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार पातकी जिवीत सोडून दिवन एक बरें जिवीत आपणावया. म्हाका हांगासरल्यान तुमकां सांगूंक भोव सोंपें, बरें जिवीत जियात, बरें जिवीत जियात, पातकी सोय सोडून दियात. ना, इतलें सोंपें न्हय. दर घोडे तूं बरें जिवीत जिवंक प्रयत्न करता, पूण एक पावल फुडें मातना तूं काला पडटा. कोणूय तरी तुज्या तोंडाक लागता आनी तूं मागीर ताका वायट उतरांनी पाचारता, ताचे लागीं दुस्मानकायेंची येता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, दर घोडी आमी प्रयत्न करुया एक बरें जिवीत जिवन पातकी सोय सोडून आमचेच भितर आमी नियाळ करून देवाक आमचे भितर आमी घेवया. आयज हांगासरले आमी घारां येताना जाता जाल्यार कुमसाराच्या साक्रामेंतांत आमी वांटो घेवन प्राचिताच्या मनान
आमी देवा लागीं बोगसणें मागून एक बरें नवें जिवीत सुरू करुया. जाल्यार आयचो दुसरो संदेश आमच्यांनी घेवंक येता तो म्हणल्यार देवाचें उतर पुरगुटपाचें. बावतिजमा उदेशी दर एकल्याक हें कार्य दिल्लें आसा. म्हज्यान म्हणोंक जायना तें यादनिकाचें आनी माद्री भयणाचें वो दुसरें म्हत्वाच्या भाव भयणाचें देवाचें उतर पुरगुटपाचें काम म्हणून ना. बावतिजमा उदेशी दर एकल्याक काम दिल्लें आसा आनी तें म्हणल्यार देवाचें उतर पुरगुटपाचें. खंयच्याच मळार आमी आसूं, आमच्या इस्कुलांत शिकतना ऑफिसांत आसूं, आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत देवाचें उतर पुरगुटूंक हांव आनी तूं प्रयत्न करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटीन म्हाका आनी तुमकां बापाची कृपा मागून घेवया.